क्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी संभ्रमताव 22 आयतार कार्मेल रेडियन्स आयताराच्या नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. आयचो वांजेल आमकां आसा नियाळाक लुकाचो वांजेल 14 अध्याय पयली वळ मागीर 7 वळीतावन 14वी वळ म्हणसर. आनी ह्या वांजेलांत पयल्यान पयलें आमकां आयकोंक मेळटा पयल्या वळींत जेजूक एक फारिसेव एक मुखेस्त ताच्या घरा जेवणाक आपयता आनी थंयसर गेल्ले कडेन सक्कळी ताका फारोत करन आशिल्ले, म्हळ्यार ताची परिक्षा करनाशिल्ले, ताका पळयताले आनी ताचे थंय कसलोय अवगण मेळटा गी म्हणून राखून आशिल्ले. पूण हो फारिसेव ग्रेस्त मनीस कित्याक जेजूक आपल्या घरा आपयता जावंक पुरो, थंयसर ताचे लागीं विविध तरांची चिंतनां आशिल्लीं, उद्देश आशिल्ले. कित्याक जेजूक पारखूंक, जेजू थंय सूख सोदून काडूंक, नाटल्यार जेजू इतलो फामाद जाल्लो समाजेंत, हारी लोक ताचे बोवारी आसुल्लो, जेजू अजापां करतालो आनी आपुरबायेन देवाच्या सर्गींच्या राजा विशयंत लोकांक शिकयतालो. अशें हो एक फामाद मनीस आनी त्या देखून ह्या फारिसेवान ताका आपयलें. कित्याक अशें आपयल्ल्यान ताचें स्थानमान ताच्या समाजेंत चडता. कित्याक आमी जाणाव आमच्या समाजेंत थोडे भोवटी आमी महान व्यक्तीक जेवणाक आपयता. कित्याक अशें आपयल्ल्यान आमच्या शेजारा आमच्या समाजेंत आमकां एक संतोश मेळटा, तितले मात्रनी आमचें स्थान मान चडता. चिंत्या एक नवार्दीक मनीस आमच्या समाजेंत आसा, ताका आमच्या घरा आपयलो म्हणटा आसतना आमकां संतोश भोगता, मात्रनी हेर लोक हें पळोवन विचमीत पावता जावंकी पुरो आनी आमचें स्थान मान सोडोंकी पुरो म्हूण आमी चिंता. आनी हें आमी आयच्या वांजेलाच्या पयल्या वळींत पळयता. आनी उपरांत 7व्या वळीतावन आमी ह्या वांजेलाक चड गमन दिलें तर जेजूय तांकां प्रत्येक दिश्टीन पळयता. कित्याक हो ह्या घरा आपयल्ले सक्कळी येवन पयली बसका सोदून काडटात आनी थंयसर वचून बसतात. आनी थंय जेजू तांकां कितें सांगता, तुमकां जेवणाक आपयल्ल्या वेळार पयली पयली बसका तुमी वेंचून काडी नाकात. कित्याक म्हूण सांगल्यार तुका आपयलोलो इश्ट तुका येवन सांगतलो, सायबा ही हो जागो आनी एकल्याक दवरला आनी त्या देखून तुवें हांगा तावन ही बसका सोडूंक जाय. आनी अशें सगळ्यांच्या मुखार तुका कितें जाता, तुका एका रितीचे बोगणां जातात आनी थंयसर तुजें स्थान मान देंवता. आनी त्या देखून जेजू कितें सांगता, तुमकां जेवणाक आपयल्ल्या वेळार पयल्या बसकेचेर वचून बसनाकात, निमाणे बसकेचेर बसा. आनी थंय कितें घडटा, कार्यक्रम आराम करतना, जेवण आराम जातना तुजो तो इश्ट, तुका आपयलोलो इश्ट म्हणटलो, सायबा तूं हांगा निमाणे बसकेर कित्याक बसलाय, तुका थंय मुखली बसका तयार केल्या, थंयसर वचून बस म्हणून. आमी ह्या दिसांनी तशेंच करता. आमी जाणा आमकां खंय काजाराक आपयल्यार, खंयच्याय संभ्रमाक आपयल्यार आमी निमाणे बसकेर वचून बसचें. मागीर आमी जाणाव आमकां आपयलोलो ग्रायक, आमकां आपयलोलो तो आमचो इश्ट आमकां आपयता आनी संभ्रमान आमकां आपोवन मुखल्या बसकेचेर बसयता. तें सारकें. जेजू हाचे विशयांत कांय टिका करना. बगार आमी आमच्या जिवितांत स्वाभावीक तरान निमाण्या बसकेर बसल्यार थंयसर आमकां चडीत मापान गौरव मेळटा म्हणलें जेजूचें चिंतप. आनी ह्या चिंतपा प्रकार एक लिसांव आमकां जेजू दिता. कित्याक आमी जर तर चिंताव सर्गींचे रास आमचो वांटो जाला येदोळत. कित्याक हांव जायतीं कामां करतां, जायतीं बरीं कामां करतां, हांव मिसाक येतां, हांव मागणेराजार म्हणटां, हांव बरीं कामां करतां. हाचे विशयांत आमचें चिंतप कितें, जावंक पुरो हांव सर्गींच्या रासांत बऱ्या बसकेचेर बऱ्या स्थानाचेर आसतलो म्हणून. तें चिंतप आमी आमच्या मतींत पयस दवरूंक जाय. कित्याक जेजू सांगता सर्गींच्या रासांत कोण पयलो आसा तो निमाणो जातलो, कोण निमाणो आसा तो पयलो जातलो. सर्गींचे रास आमी ह्या संवसारांत कशें घडटा त्याचे विशयांत आमी चिंतचें न्हय. सर्गींच्या रासाचें तें चिंतप
आमी लॉजीक म्हणटा सर्गीच्या राजाचे लॉजीक म्हाका तो कोंकणीन शब्द येना तो एक एडवोकेटांनी उपयोग करचो एक शब्द लॉजीक राजांव तें ह्या संवसाराचें राजांव आमी सर्गींच्या राजाच्या राजांवाक सरी करूंक जायना आनी उपरांत कितें घडटा ह्या वांजेलाच्या दुसऱ्या भागांत जेजू त्या फारिसेवाक आनी थंयसर बसून आशिल्ल्यांक एक आपुरबायेची शिकवण दिता कसली शिकवण तुमी जेवणाक आपयत आसतना तुज्या ग्रेस्त इश्टांक तुज्या कुटुंबाच्यांक आनी तुज्या सैऱ्या दैऱ्यांक आपयनाका कित्याक ते तुमकां फाटीं आपयतात आनी तें जेवण तुमी दिल्लें जेवण ते फाटीं दितात त्या देखून जेजू सारक्या रितीन सांगता तुमी जेवण दिवंक आशेतना आपया कुड्ड्यांक थोंट्यांक आनी कश्टांत आशिल्ल्या दुबळ्यांक आनी देव तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो बा भयणीनो ह्या वांजेला मुखांतर आमकां 2 सतां आपुरबायेची आमच्या जिविताक गरजेची कळोन येतात पयल्यान पयलें आमी स्थान मान पदवी आशेवची न्हय आमच्या जिवितांत कित्याक तें जर तर आमच्या जिवितांत येता आमी स्विकार करया आनी जबाबदारेन ती पदवी आमी उपयोग करया तें गरजेचें जबाबदारी जर तर तुका दिल्या ती उपयोग कर आतां आमी ह्याच फाटल्या म्हयन्यांनी आमी पळयलें पापा लेयो तो एक भोवूस सादो कार्डिनल जावन आसलो कोणाकच ताची वळख जळख नासली पूण जाल्यारय देवान ताका विंचलो ती पदवी दिली आनी आज ती पदवी आपुरबायेन तो उपयोग करता ताच्या फायद्या खातीर न्हय लोकांच्या फायद्या खातीर कालच हांवें वाचलें ताच्या रावच्या जाग्यार ताणें अगस्टिडियन ताच्या फ्रादांक आपयलां 4 जण 5 जण सांगता एका समुदायांत तो जियेता एकलोच जियेना ताका एकलोच जियेता आसलो व्हडल्या जाग्यार व्हडल्या कुडांत एका राया बरी जियेता आसले पूण नो तो कितें सांगता आपूण हांव म्हज्या समुदायांत कशें जियेतलो त्याच परी हांव पापा जावन जाल्यारय ह्या समुदायांत जियेता आनी समुदायाचें दिसपट्टें जिवीत हांव जिवंक आशेता म्हूण थंयसर आमी पळयता संपिकाय खालतेपण ह्या पाप साहेबाचें दुसरी शिकवण मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी जायतें जोडता थोडे फावटी आमची जोड आमकां पावना आमच्या कुटुंबांत जायते समस्या आसात आमी दुबळीं पूण कश्टांचे दीस आमचे ते आसात आनी आजकाल आमच्या समाजांत आमी सारक्या रितीन जिवंक जायना कित्याक म्हूण सांगल्यार खाणा वरवेची ती मोलां चडल्यांत हर एकय भोवूस कश्टांचें जालां खाणा वरवीं भोवूस विशेश तरान आमचेर दबाव घालतात कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी जोडिल्लें आमकां फावना पूण जाल्यारय एक संगत हांवें तुमकां सांगची आनी ही हांव म्हाकाय म्हाकाच सांगता कित्याक म्हूण सांगल्यार जें कितें देवान म्हाका दिलां तांतलो थोडो वांटोपणी हांवें दुबळ्या धाकट्या लागीं वांटून घेवंक जाय खंयच्या रितीन वांटून घेवचें तें हांव तुमकां सांगना पूण गरजेचें कितें देवान जर तर म्हज्या हातीं दान दिर्वें दिलां धन दिर्वें दिलां तांतलो थोडो वांटोपणी हांवें हेरां लागीं वांटून घेवंक जाय आनी अशें हांव जें कितें जेजून ह्या संवसारांत केल्लें ताका हांव साक्ष दितां पूण हें कित्याक करीक जाय मोगाळ भाव भयणीनो देवान जर तर म्हाका 5 तालेंतां दिल्यां आनी ती हांवें 10 करूंकूच जाय कित्याक हांवें वेळपाट करचो न्ही म्हजें तें आशिल्लें त्राण हांवें उपयोग करूंक जाय म्हजें तें आशिल्ली छुरू कथा हांवें ती उपयोग करूंक जाय देवान दिल्लीं देणी तालेंतां ते हांवें उपयोग करून जें कितें म्हाका देवान दिलां तें हांवें दोडतें करूंक जाय ती दोडाय करूंक जाय पूण तें सगळें म्हजे खातीरच न्हय देवान म्हाका गिन्यान दिलां भलायकी दिल्या लांब आवक दिलां बरेंपण दिलां बऱ्यो सवलती दिल्यात पूण ह्या सवलते मुखांतर हांवें उपयोग करून हेरांच्या जिवितांत हांवें उजवाड हाडूंक प्रयत्न करूंक जाय कित्याक जेजून आमकां कितें सांगलां तुमी जावंक जाय संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वीचें मीठ म्हूण सांगल्यार कितें उजवाड एक दिवो दिता आपणा खातीरच न्हय तो उजवाड हेरां खातीर जर तर मीठ आमचे लागीं आसा तें मीठ
ताचे खातीरच ना तें मीठ हेरांच्या जिवितांत आमकां रूच दिवच्या खातीर देवान दिलां. तशेंच आमच्या जिवितांत जें कितें मजेतें आसा, तालेंतां, देणी, बरेपण, बरें मोण, उदार मोण, तें हांवें हेरांतय वांटून घेवंक जाय. आनी अशें म्हज्या जिवितांत ह्या संवसारांत आसतनाच हांव दन दिर्वें पुंजायतां ह्या संवसारा खातीर न्हय, बगार आनी एका संवसाराक. जेजून सांगिल्लीं उतरां, दन दिर्वें ह्या संवसाराचें पुंजायनाका, बगार कुसानांतलें, पाड जायनातलें, सोर आनी सोर्न वरनातलें दन दिर्वें तूं तयार कर. आनी तें सर्गीचें दन आनी दिर्वें. आनी हातूंत आमकां जायतो आत्मीक फळ मेळटलो आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियोवचें सार्थक जातलें. स्वाभावीक तरान सार्थक जातलें, आर्थीक तरान सार्थक जातलें, आत्मीक तरांनी सार्थक जातलें. आनी हातूंत देव आमकां बरेपण हाडटलो आनी ताची दाराळ आशिर्वादां आमचेर वतलो. ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.